समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो सुर्या आमच्या दुकान ताची गोठाय आमकां मेळो हे दूख क्रिस्ती म्हणून आमी सोसू आनी त्याच बरोबर आमच्या बाबा खातीर आमी आता बापान प्रार्थना सर्वेस्पोर तुमचेर सवे आसूं सर्वेस्पोरा कातलू दिन आमची मागणी आयकून घे सिरील तुज्या साकराच्या अत्म्या ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें कोलमायला ताका सुर्गीच्या सुखांत पावय आनी तुज्या भक्तांचो संगतीन कर क्रिस्त आमच्या सोम्या पुर्वी रातुयां काकुलीच्या बापा आनी सोर पुजवणीच्या देवा तूं सासनीक मोगान आमची जतन करताय आनी मोरण्याच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय तुका सुस्कार जाल्यार तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालचे फुडें करता सर्वेस्पोरा जातो आमचो आसरो आनी बोट आनी ह्या दुखाच्या काळोखांनी विलापात रावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार Thank you.
आज आमचो कालच्या दिसाक आमचो फामाद एक कॉमेडियन तसोच सदांच स्पोर्ट्साचे मोगान आनी सोशल वर्क करपी आमचो सिरील आंद्राज ताका अकस्मात आमचो आमकां सोडून गेलो आनी तियात्र मळार एक काळो बावटो जसो देंवलो. सो टॅगाचे वतीन तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हाचे वतीन तशेंच गोंय सरकाराचे वतीन हांव ताचे ताका सोर्गीचें सूख मागता आनी ताचे फामिलीक देवान बरी देवान तांकां बरी घोटाय दिवंक आनी हें दूख सोसूंक तांकां देवान राखपाक आनी सगले यात्री भावांक हांव मागता तुमी तुमचे आतां मॅडिकलूय चॅक करचें आनी तुमचो तुमी भलायकीचें पोवचें कारण भलायकी आसल्यार सगलें करूंक जाता. सो सगले यात्रिस्तांक सिरीलाच्या भावाच्या नांवान हांव मागता तुमी तुमचे भलायकीचे काळजी घेवची देव बरें करूं.